बेरेस्तारा राती उसरा परतून एक फावट फातोर्डा स्टेडियमाचे पत्रे हुबले सेगीत दुसरे फावट पत्रे हुबिल्ल्यान थळावे लोक चाळवल्यात इतले मजगती हुबून गेल्ले पत्रे आनी बागविल्ले खामे काडपा खातीर आता 5.5 लाख रुपया खर्च येवपाक शकता असो अदमास स्टेडियमाचे उपसंचालक राजेश नायकान उक्तायला. हे काम करपी कॉन्त्राटदार गोंयांत मेळना असोय हुस्को तांणी उक्तायला. हे काम करपाक आता गोंया भायल्या कॉन्त्राटदाराचो सोद सुरू आशिल्ल्याचे तांणी सांगले. सद्या कालच्या पावसान म्हणजे म्हाका तर पडिल्लें ना कित्याक आमी थंय इन्स्पेक्शन करीत आसता आनी पडपा सारकेंय ना कित्याक जें पडपा सारकें आशिल्लें ऑलरेडी सगळें आमी तें डिसमेंट काडिल्लें आसा. इवन कितें बारीक सारीक सो कितें आसा तें सगळें आमी काडून दवरिल्लें आसा. आतां मेजर पोर्शन जो कितें आसा पळय तो आमचो ऑलरेडी टॅक्निकल सॅक्शन इंजिनियरांनी हायर ऑथॉरिटीज धाडला आनी एप्रुवलाक धाडिल्लें आसा. आनी आमी बाकी हांगासरल्या थोड्यांक हाडून दाखयलें की त्या प्रमाणे तेंचे कडेन तें डिसमेंटल करपा सारकें जायना. पूण थोड्यो भायल्यो ज्यो आमी कंपनींक आपयल्ले आसा की त्या प्रमाणे तें काम चालू आसा. म्हाका दिसता विदीन हे 8-10 दिसां भितर सगळें काम क्लियर जातलें. हय त्यामुळे आमचे हाय लेवलाक पाविल्ले आसा सगळ्यो गोश्टी आनी आमचे तितून चालू आसा प्रोसेस हो चालूच आसा सगळो. कितले टेंडर कितले चड करून म्हाका दिसता एक टॅक्निकल सॅक्शना प्रमाणे विचारलेले आमचे हिसपान 5.5 लाख सुमार तरी जावंक शकता सद्याचो एस्टिमेट तांकां डिसमेंटल करपाक. पूण प्रोसेस चालू आसा आनी आमी ताका ते फाटोफाटीचो पाट पुरावो हो सगळो करीत आसा. चड करून हें विदीन 8-10 दिसांनी काम सगळें क्लियर जातलें आनी पडपा सारकें सद्या तर कांयच ना.